दिवचल आतील पेटीन शांतादुर्गेच्या देवळान 5 दिसांचो लक्ष्मीनारायण उत्सव जाता। लक्ष्मीनारायणाच्या मूर्तीची थारायिल्ल्या मार्गान मिरवणूक काढतात। हो उत्सव 100 वर्सां परस चड आदलो आशिल्ल्याचे देवूळ समितीचे वांगडी सांगतात। भाविक व्हडा उमेदीन ह्या उत्सवाक हजर आशिल्ले। वो साधारण 110-115 वर्षांपासून सुरू जाल्लो आसा। पयलींच्या काळांत हांगा ल्हान मठ आसलेलो। आयज ह्या मठाक व्हडले स्वरूप आयला आनी त्याच बरोबर लक्ष्मीनारायण उत्सवाक सुद्दां खूब मोठो स्वरूप आयिल्ले आसा। हो उत्सव साजरो करपाक माजनी उत्सव अशें म्हणटात। लक्ष्मीनारायण कमिटी वेगळी आसा, पूण उत्सव हे माजन करतात आनी वर्सान वर्स दुसरे माजन जातात। आनी हे माजन खूब जाण येतात। खूब जाण आपणाक लक्ष्मीनारायणाची सेवा करपाची इच्छा आसा म्हणून हांगा आपले मत व्यक्त करतात। पण ते आमी चिटी काडटा आनी हरदासा कडसून ती चिटी काडली वता आनी ज्या चिटयेन ज्या माजनांची नांवां येता ते दुसऱ्या वर्सा हो उत्सव साजरो करतात। आनी हो उत्सव साजरो करता आसतना 5 दिसांचो उत्सव आसा, पूण लोक उपस्थिती आणि इतर कार्यक्रमामुळे विसर्जनाक खूपच उशीर जावंक लागलो। म्हणून त्यानंतर कमिटीन आणि लोकांच्या सहमतीन विसर्जन 6व्या दिसा करचें अशें ठरलें आनी आतां 6व्या दिसा हाचें विसर्जन जाता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार।